म्हजें नांव प्रसाद नार्वेकर आनी हांव हांगाच रावतां. आनी तशेंच हांगा ह्या एरियेक खुबशे लोक रावता. आनी हें लँड स्लायड जाल्यार जवळ जवळ 2-3 वर्सां जालीं. आनी ताच्या मागीर WRD हें सगळें रिटर्निंग वॉल घेवपाचें केलें. त्या प्रमाणे आतां तांच्यांनी ऑलरेडी काम स्टार्ट केल्लें आसा आनी आतां थंय काँक्रिटींग चालू आसा. आनी प्लस हें तांच्यांनी ड्रिलींग केल्लें आसा. हें सगळें हे पळय रॉड आसा थंय ड्रिलींग करून ते मागीर ताका ग्रावटींग केलें आनी आतां ते हे काँक्रिटींग करतले फूल. आतां रोखडेच म्हाका दिसता थोड्या दिसांनी काम कंप्लीट जातलें. कसो एरिया म्हटले हांगा? ही बोगदवा एरिया म्हणटा, झरीच्या फाटल्यान. झरीच्या हय. कित्याक पण पावस भरपूर पडिल्लो तेन्ना आनी तेन्ना ते लँड स्लायडर भरपूर पावस पडटालो तेन्ना. पण म्हाका दिसता तेन्ना बरोच म्हाका 7-8 इंच मायस पावस पडिल्लो. ताज्या खातीर ते एकदम घस्स करून देंवले. तेवटेनूय देंवले, त्या सायडी हेवटेन देंवले, हे मागीर आनी केदार देंवले. लोकांच्या घरांत म्हणजे म्हज्या हाका माती गेल्ली थंय. ताज्या ताका थंय आमचे शेजारी आसा पळय ताकाय इफेक्ट जालो. थंय ताका ताज्या फाटल्यान माती पडली, थंयच्यानूय माती काडली. 3 वर्सां अशी कित्याक लागली करपाक? कितें कारण? 3 वर्सां म्हणजे एस्टिमेट बी सांगता तेंचो इतलो. आतां येदो व्हडलो प्रोजेक्ट व्हडलो म्हणजे त्या प्रमाणे ताजें तांचे लास्टाक गव्हर्मेंट प्रोसिजर न्ही तो. म्हणजे तो सर आतां रिटर्निंग वॉल बांदला बांदता कितलो टायम लागतलो? कित्याक आतां पावस तेकलो. हांव ते सांगूंक शकना कितलो टायम लागतलो, पण जाता इतलें ते बेगीन करपाचो प्रयत्न करता. कित्याक की तांचे हे ड्रिलींग करून जातले ताका रॉड घालून आनी मागीर ती जाळी घालतली दिसता. ते सांगला कितलो टायम बी लागतलो? तांच्यांनी सांगला की रोखडेच जातले म्हणून फास्ट काम. कित्याक आनी ते आतां कितें तांकांय म्हणून प्रेशर आसा की माती कोसळत म्हणून ते फास्ट करता काम. बरेंच फास्ट चालू आसा. आतां सकयल तांच्यांनी मिक्स काँक्रिटींग करता. कोणाचो प्रोजेक्ट म्हटलें सर? WRD करता. हय. तेन्ना तुमकां पडलें, तुमकां कितें लुकसाण जालें हांगा? आमकां लुकसाण म्हणजे हांगाची माती बी ती आमी शिफ्ट केली सगळें. अशें म्हणून हें खूब डेंजरस आसा म्हणटा. हय, पडूंक शकता. म्हणजे केवाचें आसा, पावस पडत जाल्यारूच प्रोब्लम न्ही तो. पावस खूब पडत जाल्यार, पूण आतां म्हाका दिसता कितें आतां तांच्यांनी ते प्रिकॉशन घेता. मागीर प्लस तांच्यांनी मागीर ताडपत्र्यो बी घाल्यो की पडचें न्हय म्हणून. म्हणून तेन्नाच्यान मागीर तो प्रोब्लम जावंक वयर आलतीन न्हय. वयलो रोड CMA थंय वता तो रोड. वॉल बांदून जाळी बिळी बांदतले. हय हय हय. आमचे वयर ते मागीर जाळी मारतले. जाळी मारतले तांच्या अशें कितें तरी हें आसा. ओके. म्हाका दिसता बरोच 3 करोडाच्या वयर तरी वचूंक जाय अंदाज. अच्छा, म्हणजे हांव म्हज्या हाज्या प्रमाणे सांगता तो कितें तो म्हाका खबर ना. म्हाका अशें दिसता सिवील इंजिनियर येता हांगा. हय, सगळे येता. WRDचे सगळे इंजिनियर येता हांगा. तांचे डेली विजीट आसता हांगा पळोवपाक. तांचे बरें लक्ष आसा तांचे. ते ड्रिलींग करतले हाका, ड्रील करून मागीर ग्रावटींग करतले भितर. मागीर ती म्हाका दिसता मॅच आसतली. तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव प्रसाद नार्वेकर.